गोंयकारांक कलाविष्कार दाखोवपाची आनी मुखार सरपाची संद दिवपी कला सांज हो उपक्रम करमळी फोंड्या केरी वाठारांत जालो। हनुमान स्पोर्ट्स आनी कल्चरल क्लबाचो हो उपक्रम लोकांक गोंयचे दायज आनी लोकनाचाचो आस्वाद घेवपाक मेळ्ळो। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। गोंय हे कलाकाराची खाण म्हणटा आणि गोंयांतल्या दर एक वाड्यार जर पळयलें जाल्यार वेगवेगळ्या पद्धतीचे कलाचे आविष्कार आमकां पळोवपाक मेळटा। गोंयचे जे वेगवेगळे मांड आसा त्या वेगवेगळ्या मांडाचेर वेगवेगळ्यो कला परंपरा आणि वेगवेगळ्या तरेचे उत्सव हे आमकां पळोवपाक मेळटा। पूण जेन्ना हे सगळे उत्सव एकाच वेळार जाता आशिल्ल्या कारणान एका गांवांतले उत्सव हे दुसऱ्या गांवच्या लोकांक पळोवपाक मेळना। पूण कांय ऑर्गनायझेशन कांय संस्था ज्यो अश्यो आसात ज्यो संस्था अशा तरेच्या वेगवेगळ्या कलाविष्कार करपी पथकांक एका माचेर हाडटात आणि एकाच जाग्याचेर वेगवेगळे कलाविष्कार घडोवन गांवांतल्या लोकांक आगळ्या वेगळ्या तरेन कलेचे दर्शन घडोवन दिता। अशाच प्रकारचो कला सांज ह्या नावाचो उपक्रम करमळे केरी फोंडा हांगासरल्या हनुमान स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लबान आपल्या गांवांत करून हाडलो आणि गोंयच्या वेगवेगळ्या कलेचे दर्शन आपल्या गांवच्या लोकांक तांच्यांनी करून दिले। या वेळाचेर गोंय राज्याचे कला आणि संस्कृती मंत्री त्याच बरोबर क्रीडा मंत्री भौमानादीक गोविंद गावडे या वेळार हांगासर उपस्थित आशिल्ले। तांच्या हस्तुके या कार्यावळीचे उद्घाटन जाले आणि ताणे ह्या वेळार सांगले की हनुमानान रामायणाक जशें ज्या पद्धतीन धाडसान विश्वासान आणि डिसिप्लिन आणि डेडिकेशनान ज्या पद्धतीन काम केले आणि आपलो एक विश्वास जो आसा त्या प्रस्थापित करपाचे काम केले, अशाच पद्धतीन काम करचे आणि आपलो गांवचो विकास साधपा खातीर दर एकल्यान सक्रीय जावचे अशें ताणें आवाहन केले। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।